नमस्कार न्यूकर तुमकां सगळ्यांक गोंय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खुबशे पिक्चर्स खुबशे गोश्टी आमच्या तकले समोर येता आसतले पूण तातूंत सगळ्यान म्हत्वाची गोश्ट आसा ती म्हळ्यार गोंयचे लोक आनी गोंयचे लोक म्हणटा तेन्ना गोंयचे तरणाटे सुद्दां तितलेच म्हत्वाचे आसा तितलेच उर्बे भरीत आसा. तेजें कारण सुद्दां अशें आसा की गोंय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आमचे तरणाटे हांच्यांनीच बिल्ड केल्लें हो गोंय आसा. हांव आतांचे तरणाटे म्हणटा तशेंच ह्यान पयलीं सुद्दां जे तरणाटे आशिल्ले जे आतां वयस्कर जाले आसतले जे मार्गदर्शन करता आसतले तांचो सुद्दां योगदान तितलोच आशिल्लो. वयस्कर जे आतां जाल्या तेंच्यांनी सुद्दां कांय गोश्टी एन्जॉय केल्या आमच्या गोंयान त्यो म्हळ्यार महोत्सव गोंयचे आनी तातूंत जेन्ना आमी महोत्सवाचें उलयता प्रामुख्यान जें नांव येता तें म्हळ्यार युवा महोत्सव, गोंय युवा महोत्सव. आनी हे जे आतां खुबशे जाण कामाक लागले आसतले, खुबशे जाण आपआपल्या कामांनी बिजी आसतले जे पळयता तांकां तांच्यो ज्यो यादी आसतल्यो त्यो ताज्यो करपाक बऱ्यो कारण तांच्या टायमार तांच्यांनी गोंय युवा महोत्सवाक जी मस्ती केली आसतली ती सगळी याद करता आसतले. आतां आयज ह्या महोत्सवा बद्दल कित्याक उलयता कारण हालींच गोवा युवा महोत्सव जालो जो एक प्रेस्टिजियस ट्रॉफी आमी जी म्हणटा गोंयची एक म्हत्वाचो असो एक उत्सव आनी ताज्या खातीर सगळे तरणाटे जे आसात ते रेडी आसता पूर्ण वर्स एक तयारी करता ही ट्रॉफी जिखपा खातीर. ही ट्रॉफी ह्या वर्सा अशा एका ग्रुपान जिखिल्ली आसा जो हालींच तांच्यांनी कांय वर्सां पयलीं सुरवात केलो, मेहनत खूब घेतली आनी तांची मेहनत स्वता हांवें पळयल्या, खूब जाणांनी तुमी बीन पळयल्या आसतलो. तांचे बरोबर आमी उलयतले ते म्हळ्यार गणपती सांस्कृतीक कला आनी सांस्कृतीक ग्रूप जो आसा तांच्या बद्दल. सगळ्यान पयलीं आमच्या बरोबर आसा सागर बाब. सागर कॉंग्रॅच्युलेशन सगळ्यान पयलीं. पोरवोरचो हो ग्रूप गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ. सो तांच्यांनी ह्या वर्सा ट्रॉफी हाडल्या जी ट्रॉफी आमकां सायडीक दिश्टी पडटा जी प्रेस्टिजियस ट्रॉफी आमी म्हणटा आनी मच डिजर्व कारण इतली वर्सां ताची मेहनत आमी पळयला. तांचे ग्रुपान जे आशिल्ले प्रत्येक व्यक्तीन जी मेहनत घेतल्या फाटली 5-6 वर्सां म्हणजे प्रत्येक कॉम्पिटिशनाक ते देंवताले आनी सागराक हांवें पळयलां एक बूक घेवन बसप प्रत्येक फावटी बारीकशी तेजी डायरी आसताली कितले मार्क्स पडले सगळे बरयता आनी कितले जाय हे एका कॉम्पिटिशना नंतर आजुनूय बरयता आसतलो इतले तरी खात्री आसा म्हाका. सो सागर ह्या वर्साचो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो ऑफ युवा महोत्सव आनी म्हाका दिसता ही ट्रॉफी पर्वरीन हाडप नॉर्थ गोंयान हाडप एक आमकां खूब खोशयेची गजाल आसा. प्रावड फील जाता. हांवूय एक मेंबर कसो हांव तेच्या कडेन सदांच आसता गणपती कला सांस्कृतीकचो आनी कशें दिसता सगळ्यान पयलीं? येस चडान चड देव बरें करूं तुमी हांगा आयल्या बद्दल खरेंच खरें मनाक खूब बरें दिसता कारण ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हांव जेन्ना 16 वर्सांचो जालो कारण युवा महोत्सव जेन्ना म्हणटा ते 15 वर्सां जावन ही जर्नी सुरवात जाता आनी हांवें 16वी जी म्हाका वर्सां लागली तेन्नाच्यान हांवें ही जर्नी पळयता आनी सदांच दुसरे जिखताले तेन्ना आमी सदांच लायडीन रावन पळयताले ही एकदा तरी ट्रॉफी हातीक लावंक जाय. ती ड्रीम ट्रॉफी कशी कारण ह्या इव्हेंटाच्या महोत्सवान म्हाका दिसता हेज्यान व्हडलें सूख आनी हेज्यान व्हडली ट्रॉफी म्हाका खंयचीच दिसना कारण खुबशे आमी इव्हेंटांनी पार्टिसिपेट केले बट ह्या जिखतकीर एक फिलींग जें येता तें खंयच्याच सर्तींनी ना. फाटली म्हाका दिसता हांव 14 वर्साच्यान सातत्यान मेहनत करता एवरी इव्हेंट म्हणजे पेडण्या जेन्ना 16 वर्सां पयलीं जेन्ना तो इव्हेंट जाल्लो त्या पेडण्या हांव देंवलेलो फर्स्ट टायम तो टील डेट म्हणजे वास्को जालो मागीर परत म्हापसा जालो 2 फावट पणजे आयलो वाळपय जालो काणकोण जालो धारबांदोड जालो ही सगळी जर्नी पळयता मदींच कोवीड आयलो युवा महोत्सव 3 वर्सां खातीर बंद जालो मनाक खंय तरी परत स्टेज मेळटली काय ना हो डावट आसलो. जेन्ना कोवीड गेलो तेन्ना पोरू आमकां म्हणजे फाटल्या वर्सा आमी परत युवा महोत्सव जाता हें आयकून मनाक सारकी शांती जाली आनी तेन्ना आमचो ग्रूप मातसो ग्रो जाल्लो कारण आमी आमचो जो ग्रूप आसा तो घुमट आरतींतल्यान आयिल्लो आसलो आनी घुमट आरतींतल्यान मातशें आमी व्हडले म्हणजे मातसो व्हडलो केलो तातूंत आमी इव्हेंट युवा गर्जना आमचो पयलो ग्रूप इव्हेंट तातूंत भितर तुमी म्हणजे सचिन बाब हो ऑर्गनायज करता मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुंदर असो इव्हेंट जाता थंयच्यान आमकां दिसलें की आमी सुद्दां ह्या इव्हेंटांनी गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ नांवान वचूं शकता आनी मागीर साबार सर्तींनी हांवें भाग घेतले चक्रव्यूह जिखले युवा गर्जना 3rd 2nd प्लेस परंपरा 2nd प्लेस अशे सगळे गोंयचे इव्हेंट जिखोन आयले. आतां दिसलें आमकां की युवा महोत्सवाक वचपाक आमी तयार आसा कारण युवा महोत्सव जिखप या तातूंत पार्टिसिपेट जावपाक सुद्दां एक 50-100 जाणांची स्ट्रेंथ जाय आनी प्रत्येक कलाकाराक दिसोंक जाय की आमी ती ट्रॉफी जिखोंक शकता जाल्यारूच म्हाका दिसता ती युवा महोत्सवाची ट्रॉफी तुमी जिखोंक शकता. तेन्नाच आमी पोरू आमकां एक संदी मेळ्ळी आनी आमी खूब मेहनत घेतली. म्हाका दिसता आमी पोरूय गेल्ले जिखपाचेच जिद्दीन बट कांय पॉयंट्साक लागून तुमकां खबर आसा इव्हेंट म्हटलें की पॉयंट्स गेम आनी तातूंत आमी रनर अप जाल्ले. मागीर भुरग्यांची मातशें मनां दुखली
पूण शिकपाची आवड जी म्हणजे फुडल्या वर्सा परत मेहनत करया जिखया एकदाची ती जिखले म्हणटा एक सूख आसतलें त्याच मेहनतीचो फळ म्हणजे एकान एक प्रत्येक भुरगो हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हाजो ग्रुपांतलो प्रत्येक मेंबरान जें काम केलां ताचें फळ हांगा आसा आनी इट इज नॉट जस्ट अ ट्रॉफी इट्स अ फिलींग आनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम 27 वर्सान फर्स्ट टायम नॉर्थ गोवात तशेंच बार्देसान ही ट्रॉफी हांगा पावला फर्स्ट टायम गोंयान सद्दां वर्सान वर्स ती सावथाकूच उरताली ती फोंड्या म्हणा काणकोण म्हणा पेडण्या म्हणा सॉरी आमच्या मडगांव म्हणा ह्या चौगुले कॉलेज म्हणा तीच कॉलेजी जिखताली त्या स्कूलची जिसीक्यू जिखता कटमगाळ जिखताले तांकां पळोवन आमी व्हडले जाला पूण गणपती कला संघूय त्या रेसीन वांटेकार जाले आनी आयज ती जिखली हे पळोवन खरेंच खोस भोगता फर्स्ट टायम नॉर्थ गोंयान ही ट्रॉफी आयल्या पर्वरीन ही ट्रॉफी आयल्या तितलेंच प्राऊड फील जाता म्हाका इंट्रोड्यूस करून दिवपाक शकता कोण कोण आसा तुमच्या ग्रुपांतल्यान येस हो आमचो अध्यक्ष सांगा तुषार नायक सेक्रेटरी कांय कारणां खातीर दिपेश कालांगूडकर म्हणून आसा तो सातत्यान मेहनत करता आयज तो कामान खंय तरी शिरकला म्हणटा पावलो ना हो रुद्रेश हो कृतीक हो आमचो कोर मेंबर जाणें नमनाची तयारी इतल्या जोरान केल्ली तातूंत आमी जोकर मारून जिखलेले आसा ताची वीच इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट म्हणजे 70 जाणांची टीम उबी करून प्रॉप्स करप प्रॉप्साचो सगळो डिपार्टमेंट तो पळयता नाटकांनी काम करता आनी ताणें सुंदरशें काम केलो आमचो दत्तराज बाब सुमीत बाब जांच्यांनी लोकनाट्य सर्तीन फर्स्ट प्लेस हाडून दिला आमच्या खातीर प्रतीक बाब जो आमचे सातत्यान मेहनत करता साक्षी कोर मेंबर आमचे तशेंच खुबशे इव्हेंटांनी रसिका नायक जे आमचे कोर मेंबर तशेंच खूब जाणां हांगा पावले ना काही कारणाचो म्हणजे टायमाचो येस जर तुमकां टीम दिसता ही फक्त म्हाका दिसता एक 5% आसतली हय सो उरलेली 95% टीम हांगासर येवंक ना बट तांचो वांटो सुद्दां तितलोच म्हत्वाचो आसा जांच्यांनी मेहनत घेतली आनी ही ट्रॉफी हाडपाक तांच्यांनी मदत केल्ली आसा सो म्हाका एक सांग तुजी फर्स्ट युवा महोत्सव तुका याद जाता खंयचो अटेंड केल्लो हांव जेन्ना म्हणजे 12th जेन्ना आसलो तेन्ना हांव नॉट अ पार्टिसिपंट जस्ट पळोवपाक म्हणून गेलो पेडण्या तो युवा महोत्सव वेगळ्या लेवलाचेर जातालो 2013 हय 2013 सारकें तो पेडण्या जेन्ना जाल्लो तेन्ना तो लेवल वेगळो आसलो आतांच्या भुरग्यां आनी तेन्नाच्या भुरग्यांचो जो जोश आसा म्हाका दिसता तुमी तेन्ना पार्टिसिपंट म्हणून देंवताले आमी खूब तेन्ना आनी तो एक वेगळे तरेचो एक जोश तूं म्हणटा ते सारकें आशिल्लें एक वेगळ्या तरेचो युवा महोत्सवाक वचोन आमकां थंय पार्टिसिपेट जावप म्हळ्यार एक मोठें कितें तरी दिसतालें आमकां तो डिफरन्स जाला आतां न्ही खूब एक्चुअली दिसता आनी तो तेन्ना माटो उलो मारतालो कलाकारांक उलो मारतालो तो माटोवाचे आतां मातशें खंय नाल्यार खंय मोबायल हातीन येयल्ल्या कारणान या मातशें जनरेशन असो डिफरन्स जाल्लेल्या कारणान खातीर म्हाका दिसता पूण तरणाटे जिखपाची उमेद तीच दवरता तेन्ना म्हाका दिसता अप्रॉक्सिमेटली 58 ग्रूप जाल्ले आतां ताची संख्या हाफवे जाला 26 ग्रूप हांवें पळयला 60-70 सुद्दां ग्रूप आयिल्ले आसा सारकें केरी जेन्ना बिचोले केरी किंवा दिवचल जेन्ना एकदा खूब पयलींच्यान नेक्स्ट लास्ट इयरचे न्ही तेन्ना बरेच ग्रूप आयिल्ले आसा सारकें फाटल्या वर्सा म्हाका दिसता 28 ग्रूप आयिल्ले ह्या वर्सा 26 ग्रूप आयला जेन्ना आमी देंवताले तेन्ना आमी 48 सुद्दां नंबराचेर परफॉर्म केला सो तेन्ना ते एक वेगळे म्हणजे म्हाका दिसतालो की 2 माटव सुद्दां कमी थंय म्हणजे इतलो माटवान गर्दी पडटाली आनी तो धुल्लो एक धुल्ल्यान सुद्दां ती उमेद आसली ते धोल वाजताले ताशे वाजताले हय आनी स्टेजी वयल्यान जो होस्ट आसता तेजे ताण आसतालो तेका दिसताले की तो म्युजीक बंद करता वयरच्यान बोवाळ घालतालो बंद करा आतां परते जाला भुरगे वाजोवपाकूच मेळना सो तेका म्हणपाची गरजूच पडना सो दॅट इज अ डिफरन्स सो एक गोष्ट आसा आमी जेन्ना ही सर्त म्हणटा हांव सगळे गोंयकारांक एक गोष्ट सांगपाक सोदता की आमी फक्त ही सर्ती बद्दल जिखले काय ह्यो सगळ्यो ट्रॉफीज पळयतात भुरगे मजा करता ते पळयता पूण ताचे फाटीं तयारी खूब म्हत्वाची आसता ही तयारी 1 आनी 2 दिसान अजिबात जायना कितली कॉम्पिटिशनां आशिल्ली टोटल म्हाका दिसता 16 स्पर्धा आसा तातूंतल्यान 11 ग्रुपा खातीर आनी 11 कॉलेजीं खातीर म्हणजे थोडी स्पर्धा आसा ती कॉलेजी खातीरूच आसताली 5 आनी थोडी आसा ती ग्रुपा खातीर ते 11 स्पर्धेंतले आमी 9 स्पर्धेनी प्रायजां काडला 2 आमकां मिस जाली बाकीचे ही सर्त म्हणजे आख्खो इव्हेंट जिवपा खातीर आमकां 9 स्पर्धांनी आमी विनर जाला सगळे पार्टिसिपेट सगळ्यांनी केला पूण आमकां प्रायजां 9 इव्हेंटांनी गावला तातूंत भितर 4 फर्स्ट 2 सेकंड 1 फिफ्थ 1 2 थर्ड सो अशी आमी प्रायजां काडला महत्वाची सर्ती म्हळ्यार हातूर नाच आसता ग्रूप डान्स आसता तातूर जे आमी जेका मिस्टर एंड मिसेस म्हणटा तेका मुस्तायकी आसता तशेंच पेंटींग कॉम्पिटिशन ह्या फावट कॉलेजीक आशिल्ली आमच्या खातीर ट्रियो आशिल्लो ट्रियो आसा स्ट्रीट प्ले आशिल्लो त्या भायर लोकनाट्य आसले आनी एक नवो इव्हेंट तांच्यानी घातलो ई वेस्टांतल्यान आमी कितें तरी करप सो आमी एक बोट केल्लेली तातूंत भितर सगळी आमची संस्कृताय दाखयल्ली तातूंत आमकां 3rd प्लेस गावल्ली ओके हांव मातसो फाटीं वयता
तयारी केन्नाच्यान सुरू केल्ली? येस, सुरवात म्हणजे म्हाका दिसता आमची तयारी फाटल्या वर्साच्यानूच जाल्ली. मायंडसेट केल्लो ही ट्रॉफी घरा हाडपाकूच जाय, ते कशेंय जावं आनी हो लास्ट चान्स आमी सदांच जेन्ना सर्तीक देंवता तेन्ना आमी हो लास्ट चान्स म्हणटा की या डू ऑर डाय, आतां करप नाल्यार करपूच ना. सो पोरूच्यान आमची मेंटली वी वर प्रिपेर्ड, बट हाची सारकी प्रॉपर तयारी जेन्ना ब्रॉशर एक म्हयनो पयलीं आवट जाता. तुमकां खबर युवा महोत्सवाचो ब्रॉशर केन्नाच पयलीं आवट जायना, ताजी भनक सुद्दां कोणाक लागना. सो 1 मंथ पयलीं आमकां तो ब्रॉशर कळटा. तो 1 मंथ पयलीं जेन्ना ब्रॉशर म्हाज्या नजरेन पडलो की त्याच्या दुसऱ्या दिसाच्यान आमी काम करपाक लागले. म्हणजे फाटल्या म्हयन्याच्या आमी जरी तरी पर्वरी रावता, थंय आमचो गांव असो एक टॉपीक आशिल्लो, तातूंत भितर आमकां नमन करपाक जाय. नमन म्हटलें काय ना, आमकां सगळो तेचेर स्टडी करची पडटा. सो आमी स्पेशली 2 दीस काणकोणा वचोन ताचेर अभ्यास केलो. अभ्यास करून ताचेर फर्स्ट प्रायज काडपाची तयारी दवरली. कितें आशिल्लें फॉर थीम? आमचो गांव हो आसलो आनी आमी आमच्या गांवाचे म्हणजे आमी सगळे दाखयले. म्हणजे शेषाराणी फेस्टिवल दाखयलो, ताचो गड्यांचो उत्सव जाता दाखयलो. तशे फेमस पर्सनॅलिटी प्रशांती तालपणकर म्हणात, अय्या सर म्हणा, जाच्यांनी तांचे युवा महोत्सवा खातीर खूब योगदान आसा. तांचो वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणा, सगळे देवळां म्हणा, देव म्हणा, देव देवता म्हणा, ते सगळ्यांचो अभ्यास करून स्टडी जाय पडटा. कारण प्रत्येक गजालीचेर तांकां इन्फॉर्मेशनूय आसपाक जाय. थंयची जती आमी स्पेशली शिकोवन घेतले, तांची भास शिकोवन घेतली आनी अशें करून आमी फूल तांचे काणकोण कसो, आमकां एक्चुअली काणकोणचें माती खबर नाशिल्लें. पूण बरी गजाल, म्हणजे दुसऱ्या सुद्दां गांवाची स्टडी करपाचो एक चान्स गावता आनी हो एक अभ्यासक्रम म्हणू शकता की बाबा दुसरे गांव कसो आसा, आमच्या सारकेंच कितें तरी आसा काय थंय, हें स्टडी करपाक गावता. जेन्ना आमचो गांव जेन्ना म्हणटा सांगपाची खरेंच मातशें खटकता, पूण सांगचें पडटा. आमचो गांव म्हटलें की आमी सदांच म्हणटा आमचो गांव घेवपाचो, पण आमच्या गांवान अशें व्हडलें अशें कांय जायना जें पयलींच्यान चालू आसा ते. सो तेका लागून आमकां दुसऱ्या गांवान वयचो पडलो. एक्चुली आमी आमच्या गांवान करपा सारके अशे खूब कमी गजाली आसा. लोकली आमी पर्वरी म्हणटा तेन्ना आमच्या गांवान चड कांय ना. आमच्या गांवान मातशें वेगळे कल्चर चालू आसा, जो गांवपण आमच्या गांवान दिश्टी पडना. सो तेका लागून आमी काणकोणा गेले. जेन्ना काणकोणा गेले तेन्ना कळ्ळें की खरें गांवपण कितें आनी गांवान कशें चलता, थंयचे डान्सीस पळोवपाक मेळ्ळे, तांचे डान्सीस शिकपाक मेळ्ळे, एक वेगळी वेगळी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. म्हाका दिसता काणकोणच्या आतां प्रत्येक भुरग्यांक विचारीत कितें कितें काणकोणा जाल्यार प्रत्येक भुरगो तुमकां सांगूंक शकता ह्यो गजाली हांगा चलता. आयकल्लो आसा गोफ सारकिले थंयसर जाता किंवा तोणया मेळ जाता, खुबश्यो गजाली थंयसर जाता. सो तुमी लास्ट इयर जेन्ना म्हणटा आनी एक म्हयनो पयलीं जेन्ना ब्रोशर आयलो तेन्नाच्यान तयारी सुरू जाल्ली. सो इतली आतां 11 कॉम्पिटिशन्स म्हणटा जाल्यार तेजी तयारी आनी ताका कॉस्टिंगूय तसो लागता. म्हाका खबर आसा की आमी नाटक सुद्दां जर करता जाल्यार लाखांनी खर्च येता. म्हणजे स्पर्धेचें नाटक जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खर्च लागता. खर्चाची बाजू म्हटले की आमचो सांगपाक एक विजन आसा. आमचो ग्रूप जसो आजून मेरेन चलता पळय ताच्या फाटीं एक विजन आसा. म्हाज्या भावान हो ग्रूप सुरवात केलो 2007. तो काही कारण म्हणजे कोविडान तो पिड्यार जालो, ताका डेथ आयिल्ल्या कारणा खातीर. तेजें विजन आजून मेरेन आमच्या तकलेन आसा. विशाल नायक आमचो एक्स प्रेजिडंट, तो प्रेजिडंटशिपांतल्यान भायर सरून म्हणजे तो भायर पडलेल्या कारणा खातीर हांव प्रेजिडंट जालो आनी त्या अन्नाच्यान हांव तो ग्रूप चलयता. म्हाज्या फाटल्यान तुषार नायक जो आमचो हांगा आसा, तांच्यांनी तो ग्रूप म्हणजे एज अ प्रेजिडंट तो फुडें व्हरता. तेजें एक विजन आसलें की तुजे कडेन जाता पळय तेच वर तूं कर, तुजे कडेन जायना तूं फाटीं सरचें, पूण केन्ना दुसऱ्याच्या दारान वचनाका, कोण फुडसून दिता ताका तूं ना म्हणनाका. ही आमचो विजन आसा आनी आमी आजून मेरेन इव्हेंटाक वता या आमी कसलोय कार्यक्रम करता. फक्त एक इव्हेंटाक लागून आमी म्हणजे आमचो वर्साचो एन्युअल एक इव्हेंट जाता ताका आमी स्पॉन्सरशिपेक वता. तेन्ना आमकां आमचे जे मोजके लोक आसा, घुमट झूज म्हणून आमचो एक इव्हेंट जाता पळय, तातूंत आमी एक आमचो एक फिक्स स्पॉन्सर आसा, ताचे कडेन आमी वता आनी आमी ते घेता. पूण जेन्ना आमी इव्हेंटाक वता थंय आमी आमच्या बोल्सांतले म्हणजे स्वता जे आमचे मेंबर्स आसा या हांव आसा या आनी कोणी आमकां जे आसा आमच्याच घरचेच भुरग्यांनी हे म्हणजे तुषार म्हण, दिपेश म्हण, कृतिक म्हण, आमचे मेंबर जे आसात तेच आमी काडटा आनी हो स्पॉन्सरार म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना आमी इव्हेंटाक वता तेन्ना एक युवा महोत्सवूच धरून चला की 1 लाखभर खर्च जाता. कारण ट्रान्सपोर्ट आसा, ते प्रॉप्स करचे पडटा, नाटकाक बसोवपाक आफोवचें पडटा, स्क्रिप्टीक पयशे दिवचे पडटा, तो अप्रॉक्सिमेटली 1 लाखभर खर्च जाता. आनी 30-40 नमनाक कमी ते ट्रान्सपोर्टाचेच 15,000 जाला. आयचे कालचेच तुमकां सांगता आमी ट्रान्सपोर्टाकूच 15,000 दिला. त्यान भायर आमी प्रॉप्स केला ते 15,000चे वेगळे. सो 30,000 म्हाका सुमार नमनाक लागले. मागीर नाटकाक सेपरेट कॉस्टिंग आसा, स्ट्रीट प्लेयाक कॉस्टिंग आसा, कित्याक प्रत्येक गजाली यू हॅव टू डिलिव्हर द बेस्ट. जेन्ना डिलिव्हर केन्ना करता तुज्या तुमी कॉन्फिडन्स आसता म्हणजे तुका दिसपाक जाय की आपूण जिखोंक शकता, ह्या कॉस्ट्युमान तूं बरो दिसतलो, आपुणूय बरो दिसपाक जाय न्ही. सो तेका लागून आमी तो खर्च करता. खर्चाची बाजू चिंतना, कारण कितें जिखपाक जाय ही हावस आसता, पूण खर्च हो खूब जाता.
पूण आमकां कोणें जर तर हात दीत जाल्यार आमकां खरेंच बरें दिसतलें, पूण खंय काही कारणा खातीर तो हात आमकां सद्या तरी मेळना आनी आमी वचय बीन ना. पूण फुडसून जर तर येत जाल्यार म्हाका दिसता तो हात खूब इम्पॉर्टंट जातलो आमच्या खातीर. सो ही जी मेहनत तुमकां दिसता ती ऑफकोर्स तांची मेहनत फाटले कितली वर्सां तांच्यांनी प्रॅक्टीस केल्ली आसा. जेन्ना ब्रोशर आवट जाता तेन्नाची आसा, पूण तितलोच कॉस्टिंगाचो बाजू तें टेन्शन आसता एक. हांव म्हणटा की खंयचीय जर गोश्ट बऱ्या तरेन करतलो जाल्यार ताका एक बॅकअप जाय आसता. तो जर बॅकअप सारको बरो आसत न्ही जाल्यार केदेंय व्हडलें जें संकट आसा तें बऱ्या तरेन पेलूं शकता. हें कॉम्पिटिशन करपाक लाख भरूच खूब कमी अमावंट सांगलो, जेन्ना म्हाका एक्सपिरियन्स आसा हो लाख न्ही 2 लाखाच्या वयर खर्च येता ह्यो म्हाकाय खबर आसा. सो बाकीच्यांकूय विचारया आमी कसो तांचो एक्सपिरियन्स आशिल्लो. दत्तराज आसा आमचे बरोबर. दत्तराजान सुद्दां खुबशीं कॉम्पिटिशनां केल्लीं आसा. हांव मदीं बसता 2 मिनटां खातीर. ओके दत्तराज, म्हाका दिसता एक प्रावड मुमेंट आसा सद्या खातीर आनी तुवेंनूय पार्टिसिपेट केल्लो ह्या कॉम्पिटिशनाक. कसो आशिल्लो एक्सपिरियन्स म्हटलें जाल्यार वन ऑफ द बेस्ट आशिल्लो, कित्याक हांवें ऑलमोस्ट एक 2-3 ग्रुपाक ऑलरेडी पार्टिसिपेट केल्ले आसा. आनी त्यात म्हटल्यार मेन म्हटल्यार तो कटमगार दादा जो कोविडाच्या पयलीं हॅट्रीक करून बंद पडलेलो युवा महोत्सव बंद पडलेलो. सो त्या ग्रुपाक हांवें पार्टिसिपेट केलें आनी तेन्ना म्हाका चान्स गावलो युवा महोत्सवाची ट्रॉफी हातीन घेवपाक. एकूच गजाल हांव सांगपाक सोदतां की जो कोण ह्या युवा महोत्सवाक वयता आनी पार्टिसिपेट जाता तेज्या मनान फक्त एकूच इच्छा आसता, ती म्हटल्यार ती ही ट्रॉफी हातीन धरपाक. ती मागीर कशीय येवं खंयच्याय बाबतीन, बट आज जेन्ना हातीन येता तेन्ना ती फिलींग डिफरंटूच आसता. आनी युवा महोत्सवाची म्हटलें जाल्यार कंप्लीट फिलींगूच डिफरंट आसा. जे दर एका मनशाक खबर आसा युवा महोत्सव म्हटल्यार कितें तें तरणाट्यांचो उत्सव म्हणटा आनी खरेंच तो तरणाट्यांचो उत्सवूय आसा. सो एक्सपिरियन्स म्हटलं तुवें परफॉर्म केल्ले ह्या फावटी हय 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 ट्रिओ. हय हय म्हाजें आतां हांव खंयच्याय ग्रुपाक देंवता जाल्यार म्हाजें इंटेंशन जस्ट फॉर खाजें नासता. परफॉर्म करून थंय प्रायज घेवन बाबा ती ट्रॉफी आपल्या हातीन येता तेन्नाच ती उमेद दिसता. सो हांवें नाटकान हितून पार्टिसिपेट केल्लें, स्पेशली नाटक. आनी ह्या फावट कंप्लीट डिफरंट सेगमेंट आशिल्लो, म्हटल्यार दशावतारी, कालो, रणमालो आनी एक हें आशिल्लें. सो तितून आमकां नाट्य रुपांतरान सोशल मेसेज दिवपाची आशिल्ली. सो तितून आमी कवर केल्ली ती आमी फर्स्ट टायम जे भुरग्यांनी केलें म्हटल्यार तो म्हटल्यार दशावतार. हांवें खुबश्या नाटकांनी पार्टिसिपेट केलां. हांव कलाचेतनाच्या अंडरूय हेका आसा, कमर्शियल शोज करता. पण ह्या माध्यमांतल्यान हांव एक सांगपाक सोदतां, जे दशावतारी नाटक जे करपी कलाकार आसा न्हू ते आमचे पेक्षा न्हू 200% एनर्जी लायता. खरेंच तेंची एनर्जी पळोवपाक गेल्यार न्हू वन ऑफ द बेस्ट. 2 मायक, 2 फुनेला, एक तो एम्प्ली, पेटी, तबले, काबार, हेजेर काबार, पूण ते 50-60 लोकांक जे पळय इनवॉल्व करून दवरता आनी जी एनर्जी जी लायता न्हू वन ऑफ द बेस्ट. सो ती चान्स म्हाका गणपती कला आनी संस्कृतीक संघान दिली दशावतारी परफॉर्म करपा खातीर. तितून हांवें बारीकसो रोल केल्लो तो विष्णूचो. खरेंच डिफरंट लेवलाचेर आमचें नाटक जालें. हांव मान्य करतां आमी 9 सेकंड्स थंय उरले सुद्दां, ब्लँक जाले. बेजिकली कलाकार म्हणटा खंयच्याय इव्हेंटान अकस्मात ब्लँक जाता. ते कोण स्टेजीर चडटा तेका खबर आसता अकस्मात ब्लँक जाता. तसो तो भुरगो ब्लँक जालो. पूण आमचे परफॉर्मन्स लेवल, आमचे कॉस्ट्यूम, आमचे म्युजिशियन इतले बरे आशिल्ले, तितून आमकां फर्स्ट प्लेस आमची कोण्णें हालोंक ना. सो तेकाच लागून आमकां फर्स्ट प्लेस गावली. आनी दशावतार हे आमी लोकोत्सवाक फर्स्ट टायम परफॉर्म केला. हांवें तरी फर्स्ट टायम परफॉर्म केला आनी म्हाज्या वांगडा जे कोण वांगडी आशिल्ले तेंच्यांनी फर्स्ट टायम परफॉर्म केला प्रायज मेळ्ळा आनी फर्स्ट प्लेस गावलो. फर्स्ट प्रायज गावलो. खूब ते इम्पॉर्टंट आसा, कारण तेजे पयलीं नमन जाल्लें. नमनाक जोक्कल लावन फर्स्ट प्लेस घाल्लें. तेजे उपरांत सेकंड फर्स्ट प्लेस येवपी आशिल्ली तें आमचें नाटक आशिल्लें. तुवें नाटक केल्लें ह्या फावटी. कसो आशिल्लो एक्सपिरियन्स? बरो आशिल्लो. आमकां ते दिल्ले ते दशावतारी तितून हांव माधय माय जाल्लो. मेसेज दिवपाक सोशल माधय मायचेर आमकां आवयचो कॅरेक्टर आशिल्लो, फिमेल कॅरेक्टर. तातूंत म्हाजो बरो इमोशनाचो सीन आशिल्लो, जो रडपाचो आशिल्लो, जो इमोशन दाखोवपाक जाय आशिल्लें, जे माधय मायचेर कितें जाता, जें घडटा तेचेर हांवें म्हाजी हितून मेहनत घेतली, जितून म्हाजे एक्सपिरियन्स हांवें शेअर केले. जशें हांव नाटकांनी ऑलरेडी आसा. सो म्हाका जितले जीव घालपाक जाय आसलो तो हांवें तितून घातलो. जे म्हाजे तरेन कशें करूंक जाय तशें जे भशेन केलें. आनी ही ट्रॉफी करपाक कितले दीस प्रॅक्टीस केल्ली पयलीं? अरावंड 8 ते 10 दीस तरी आमकां प्रॅक्टीस जाली. आनी प्रॅक्टीस आमची अशी आशिल्ली की ते टायम आमी चिंतिनाशिल्ले. रातचे 1:30 2 सुद्दां आमी रातच्या आदले दिसा 2 दीस पयलीं 2 सुद्दां रातच्या प्रॅक्टीस केल्ली आसा. 2:30 2 टायम अशें ना, एकट्याचे जाल्यार एकट्याचेच घेवन बसतालो. अशें मास्तराक जशें टायम मेळटा तशें आमी अशें गिवअप आनी हें करूं ना, लायटली कांयच घेवंक ना. सो ही एक जिद्द आशिल्ली की आमकां ही ट्रॉफी उखोवपाकूच जाय आशिल्ली. फळ मेळ्ळें. म्हाका एक सांग, तितूर सॉंग म्हणजे आमी दशावतारी म्हटल्या उपरांत सॉंग्स येता आशिल्ले सॉंग बीन? हय सॉंग आशिल्लें. तुवें म्हटलें? हांवें म्हणूंक ना रे बाबा सॉंग. तुवें म्हटलें म्हाका म्हणपाचें आशिल्लें. तितून हांवें 2 लायनी म्हटल्यो, जे इमोशन म्हणजे जे माधयचेर स्पेशली बरयल्लें, जे आमकां जे टचिंग जाता, जे लोकां मेरेन कनेक्ट जाता पळय, जी उतरां ती आमी त्या मास्तरान जी बसयल्ली ती आमकां तुमकां म्हणून दाखोव. वाचय म्हाका
वाचय म्हाका तुमची आवय रडटा वाचय म्हाका दोनी वाटेन आशे खातीर वाद चल्ला वाचय म्हाका वाचय म्हाका. सो म्हाका दिसता खूप सुंदर नाटक जालें. हे नक्की म्हाका ह्या फावटी येवपाक मेळोंक ना, उमेद आशिल्ली बट कांय कारणां खातीर येवपाक मेळोंक ना. बाकीचे मेंबर्स आसा तांकां विचारया. मॅडम कशी आहा तुमी? सो म्हाका तुमचो सगळ्यांचो एक्सपिरियन्स सांगा सगळ्यान पयलीं कसो आशिल्लो लागीं. म्हाजो एक्सपिरियन्स म्हटल्यार हांव खूब इव्हेंटान अशें पार्टिसिपेट जावना बट तरी पूण जेन्ना हांव युवा महोत्सवान येयलें म्हटल्यार युवा महोत्सवाक जेन्ना सागरान सांगलें की चला आमी चल युवा महोत्सवाक वता सो हांव नमनान पार्टिसिपेट जालेलें तेन्ना नमनान जेन्ना आमी पार्टिसिपेट जाता म्हटल्यार तेज्या पयलीं आमकां प्रॉप्स करचे पडटा सो आमचो तो एकवट आसलेलो ग्रुपाचो म्हटल्यार सगळ्यांनी मेळोन जी म्हटल्यार एक अशें नासलेलें की बाबा तें एकट्याचेंच स्वप्न आनी आमचे अशें सगळ्यांचे ग्रूप मेंबरांचें स्वप्न की चल म्हाका ट्रॉफी हाडपाकूच जाय आनी कितेंय जावं एनी हांव ती ट्रॉफी हाडया आनी कशें आसलेलें की आतां समज हांव जॉयन जालें ते जॉयन जाले आतां समज एकट्याचें स्वप्न आहा तेका पळोवन दुसऱ्याक उमेद येताली की हां हें म्हाजें स्वप्न जावपाक शकता आनी सगळ्यांनी अशें एकवटान येवन आमी आमचें स्वप्न आमची पुराय केलेलें आसा आनी त्याच आमी सगळीं जाणां एक वेळ रावली एक वेटान रावली आनी म्हणून आयज ती आमची ट्रॉफी आमच्या गांवान येयलेली आसा आनी हांव खूब खूश आसा की आमी सगळीं एक गणपती कला आनी संस्कृती संघान एक ट्रॉफी हाडली आनी परवरीन पयल्या फावट बार्देश तालुक्यान ट्रॉफी हाडली. अच्छा सागरान उलोवपाक बरें शिकयलां सगळ्यांक सगळें तुजे उलयता मात्र बरें. युवा महोत्सवाक गेल्ले मुगो हय मजा आयली? हय कितली मजा आयली? डान्स केलो कितें केलें सपोर्ट केलो टिमी? हय कसो? नमनाक पार्टिसिपेट जालें हय मेसेज दिल्ली नमनाच्या थ्रू हय कितें आशिल्ली मेसेज? काणकोणच्या गांवाची आमी फूल लायक सगळे हे दाखयलेले उत्सव आसता ते उत्सव आसता ते तुका शिकपाक मेळ्ळें काय ना? हय खूब शिकपाक मेळ्ळें ह्या ग्रुपाक हय आवडलो युवा महोत्सव? हय खूब आवडलो आणि ट्रॉफी आज तुमच्या हातीन आसा तुमच्या गांवान आसा कशें दिसता? खूब बरें दिसता की आमच्या गांवान ट्रॉफी येयली म्हणून सागर भैयाची ड्रीम आसलेली ती एक कंप्लीट जाली म्हणून आनीक चड बरें दिसता. नेक्स्ट ड्रीम कितें आसा खबर आहा? नॅशनल लेवलाचेर या आतां. तुजो एक्सपिरियन्स सांग मरे. स्पेशल थँक्स सागर सराक म्हणटा तेज्या खातीर आमकां ही माची मेळ्ळी आनी बरें दिसलें म्हाका युवा महोत्सवाक पार्टिसिपेट जावन. एक महत्वाचो बाजू आसता खंयचे ग्रुपाचो तो म्हळ्यार प्रेजिडंट. सो प्रेजिडंट कसो ग्रूप फुडें व्हरतात तो प्रेजिडंटा कडेन उलोवया. कसो आशिल्लो एक्सपिरियन्स आनी ही तयारी कशी आशिल्ली? एक्सपिरियन्स खूब बरो आशिल्लो. फाटले 1.5 म्हयन्याची मेहनत आयज रंग लायली आनी फाटली 6-7-8 वर्सां आमी सागर म्हणटालो युवा महोत्सव आमकां कांय खबर नाशिल्लें युवा महोत्सव कितें तो पूण लास्ट टायम आमी गेले तेन्ना पयलें युवा महोत्सव खूब टफ आहा. कॉलेज लेवल भुरगीं सुद्दां बरी तयारीन येता सो तुका तयारी खूब करची पडटा. सो आमी तयारीन गेल्ले ह्या वर्सान खूब तयारीन गेल्ले आमी आनी फळ मेळ्ळें. आतां कशें दिसता तुका सगळ्यांक ट्रॉफी आतां फुडें ना? वर्सभर ही ट्रॉफी मिरोवपाची आसता बाय द वे. हे महत्वाचें विनर्स आनी वर्सभर ही ट्रॉफी मिरोवपाची आसता. आनी एक वांगडी आसा आनी एक आमचो वांगडी आसा ताका हांवें सदांच पळयल्या की खूब गजाली आमी आतां आमच्या ग्रुपान असो एक व्यक्ती आसता जो कितें सांगलें काय धपक्याक बाबा कशें तरी जुगाड हे करून आमी तें करून घेता असो एकटो व्यक्ती असतात आमच्या प्रत्येकाच्या ग्रुपान. पूण ताजें म्हत्व खूब आसता कारण खंयचीय जर गजाल आसा जाल्यार तो मनीस कशें तरी तें करून घेवपाचें काम तो करता आनी हांवें ताका पळयल्लो आसा. हांव तुजेच कडेन येवपाचो आहा कारण लास्ट इयर ताका पळयला हांवें खंय तरी पांयांक लागला रगत येता तरी सुद्दां परफॉर्म करपी मनीस हांवें पळयला आनी तुज्या वांगडा खरेंच खामो कसो उबो आसता. तुजो एक्सपिरियन्स सांग म्हाका. म्हजो एक्सपिरियन्स म्हटल्यार सागरान म्हाका डे 1 सांगलेलें कित्याक आमी ही ट्रॉफी काडया आपलो ड्रीम. ताका सांगलें सागर तुका उतार आमी काडया. सो तेन्नाच्यान आमी चिंतलेलें की बाबा आमी सगळी मेहनत घेवन आमी ट्रॉफी हाडटले आनी मागीर असो लागीं पावता पावता हेवी प्रेशर येतालो की हांगर थंय वयता इवन आमकां शिगम्याची प्रॅक्टीस आसताली ती तेजे तयारी आसताली. मागीर असो येयलो आमी 2 दीस कंटिन्यू न्हिदोंक ना. न्हिदनासतना फूल प्रॉप केले रेडी आमी टीम रेडी केल्ली तांकां सगळ्यांक हे करून मागीर तो सागर लागलो नमनाचे सगळे प्रॉप्स म्हणजे नमनाचे मुस्ताकीचे केल्ले प्रॉप सगळे. मागीर डे 1 सकाळी म्हणलो आपण जोकर मारता सागर म्हणले मार जिखता आमी. कॉन्फिडन्स आसलो तुमच्या दोगांचो? सगळ्यात पयलीं म्हणजे सांगूंक सोदता की हेणें जें काम केलां पळय तें उतरांनी सांगूंक शकना. इतली तेजो एफर्ट्स आसा इतली मेहनत आसा
जरी तरी आमी जिखला जाल्यार तेजो सगळो श्रेय म्हणजे चॅम्पियन एक्चुअल ग्रुपाचो चॅम्पियन तो आसा. कारण म्हाका दिसता हे सांगपाक म्हाका खूब खोस भोगता. पर्सनली सांगना मागीर काय म्हणजे खंय ना वयर चडटा तो तेका लागून केन्ना सांगिना. बट ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की ताजो जो वावर आसा ह्या ग्रुपा खातीर ह्यो आयचो न्ही, फाटली कितलींशींच वर्सां जालीं आपली कितें म्हणटा तेका एक वर्ड येता ती झरोवन सारकें तो आपलें काम करता. आनी म्हाका दिसता त्याच्या कामाक लागून हें आमकां फळ मेळटा. आनी कितेंय म्हणूं तेका तो स्पोर्टिंगली घेता आनी ग्रुपा खातीर पॉझिटिविटी हाडटा. आणि विच इज द बेस्ट पार्ट ऑफ दी ग्रुप. म्हणजे हो ग्रुप जागृत दवरता. म्हणजे रातचे तो जर तर ना जाल्यार एंटरटेनमेंट हो आमकां कमी पडटा. आणि ते आमी ताका सांगिना, गाळयो तरी 4 मारता पूण तेका कारण तो एक खरी तो ना जाल्यार एंटरटेनमेंट कमी उरता मातसो. आणि रातभर जागो दवरता आमकां. पयलीं म्हणटा कांयच काम करचो ना, 3 दीस आसतना आमकां रडयता. मागीर सगळीं करता कामां. एक काम ताका सांग की बाबा हें जावपाक जाय तो करता आनी सारको त्या लेवलाचेर काम करता. आनी ताचें फळ म्हणजे तो ज्या गजालीन आसा सांगपाक बरें दिसता की तो 3 इव्हेंटांनी पार्टिसिपेट जालो, 3 इव्हेंटांनी फर्स्ट आयलो. अरे वा, खंयचो म्हणजे नमनान एज अ प्रॉप आर्टिस्ट ऑर नाटकान ताका फर्स्ट आनी ताणें मुस्तायकेन जे प्रॉप्स जे आसा ते ताणें केल्ले. ई वेस्टानूय थर्ड काडलेले आसा. 4 इव्हेंटांनी म्हणजे तो फूल आपलें दिता, 100% दिता. जरी तरी खंय नाल्यार खंय आमी दिसता पूण तो फाटल्यांतल्यान आमचो खामो कसो काम करता. आनी ताची वाव जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ज्या कामाचें ताका फळ मेळपाक जाय आनी हें मेळटलें फुडें. म्हाका दिसता तो 2-3 वर्सांनी अदर सायड ऑफ दी हें सुद्दां आसतलो आनी ताका आफोवपाक जाय. म्हाका दिसता की ऑर्गनायझरांनी एक नोंद घेवपाक जाय की कारण आमी दिसता की आमी उलयता म्हणून बट कांय कलाकार आसता तेंचें काम खूब आसता पूण तें दिश्टी पडना. तांकां अदर सायड बसोवपाचो चान्स म्हणजे जजिंगेक बसोवपाचो चान्स मेळचो. पूण सागर आनी एक गोश्ट हितून म्हटलें न्ही की खंय तरी तोखणाय जावपाची गरज आसा. हे कांय गोश्टी सांगपाच्यो गरज पडना. फॉर एक्झाम्पल हांवें ताका जितलो पळयला न्ही म्हाज्या मनान रिस्पेक्ट आसा की बाबा ताका खबर आसा तो कितें करूं शकता, तेजी कॅपेसिटी कितें आसा हें खबर आसा. तुजी कॅपेसिटी कितपत आसा, खंय पर्यंत तूं झेप घेवपाक शकता ही आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो हांव एक गोश्ट आसा की जे ग्रुपांनी काम करता किंवा ग्रुप चलयता किंवा ग्रुपांनी सगळे जाण आर्टिस्ट किंवा बाकीचे सिन्सियरली जितले करता न्ही तेजो हे खंयसरूच वचना. सगळे लोक पळयता, सगळ्या लोकांच्या मनान आदर हो आसता. आमी खूब जाणांक पळयल्या जे आयले, काम केले आनी आजुनूय तिगोवन आसा किंवा काम केले आपले दुसरें काम करता किंवा काम करिनासतना गेले अशेंय मनीस आमी पळयल्लेले आसा. सो अशें म्हणूं नाका की अरे आपलें काम करता कोणूच पळयना, अननोटिस्ड खंयच वचना. हे लक्षान घेयात. प्रत्येक ग्रुपाच्या प्रत्येक मनशाच्या आमकां आतां खबर आसा गोंयांत कितले ग्रुप आसा आनी ग्रुपाचो खंयचो भुरगो चड काम करता हें प्रत्येकाक खबर आसा. सो आमच्या बरोबर आनी एक व्यक्ती आसा ताजी आमी कशें दिसलें तुका? म्हाका खूब बरें दिसलें. सो ट्रॉफी फर्स्ट टायम आयल्या तुमच्या पर्वरीन बरें दिसता मरे? हय खूब बरें दिसता. कितें केलें युवा महोत्सव कितें केलें सांग खरें? हांव ना काय सपोर्टर हे जाय पडटा. आमच्या ग्रुपान अप्रॉक्सिमेटली 100 मेंबर आसा. जातूं भितरल्यान पेडण्या टील काणकोण म्हणजे फूल गोंयचे भुरगे आसा आनी बऱ्यांतले बरे कलाकार आमकां पार्टिसिपेट करता आनी रिप्रेझेंट करता. ते कोण आमकां खरेंच बरें दिसता. आतां एग्जाम्पल दोंगरे वयल्यान आमचो पर्वरच्यान म्हण या म्हापशेच्यान म्हण पेडणेच्यान सनील म्हणात या हे सगळे आमच्या पार्ट ऑफ दी ग्रुप. आनी ते आमचे खंय नाल्यार खंय नॉट एज अ गणपती कला संघ बट भायरूय खूब बरें काम करता. तांची जी कला आसा ती लोकां मेरेन पावयता. ते पळोवन सदांच आमकां खोस भोगता आनी खंय नाल्यार खंय आमचो भुरगो अशें म्हणपाक सुद्दां आमी प्रावड जाता. आनी आमकां ती संदी दितात एवरी टायम दे मेक म्हणजे प्रत्येक भुरगो आमकां प्रावड करता. हे आमकां आमच्या खातीर एक गणपती कला सांस्कृतीक संघाचो बारीकसो मेंबर म्हणून आमकां सदांच एक तोखणायेची गजाल दिसता. कारण आमचे जेन्ना ग्रूप आसा तो 128 म्हणजे जेन्ना सुरवात केल्लो तो ते मेंबर ते टील डेट अजून मेरेन आमकां कोण मेंबर सोडून वचोंक ना. तो अजून मेरेन आसा. सक्सेस आहे एक्चुअली ग्रुपाचो. हय म्हाका दिसता 2009 आमी सुरवात केली एज अ घुमट आरती ग्रूप. टील डेट जे आमी तिगोवन दवरला 17 वर्सां ते अजून मेरेन भुरगे आसा. म्हाका दिसता सगळ्यान व्हडले गजाल जी आसा जे आमच्या ग्रुपान आसा या म्हाज्या खातीर आसा ते म्हणजे आमी भुरग्यांक तिगयला आनी आमी त्या भुरग्यांक मिरयला. म्हणजे आमच्या खातीर प्रेस्टीज ह्या ट्रॉफीकून व्हडले ते भुरगे आसा आनी म्हाका दिसता ते भुरगे आसा म्हणून ही ट्रॉफी आसा. आनीक दोग जाण तुमचे कोण तरी आयले आनी खास करून म्हाका आमचे बाय ग्रुप ओके ताका पयलीं घेता. म्हाका सदांच पळयलां हांवें तुका डान्स करतना सगळे माटवान आनी माटव गाजयतना. ह्या फावटी गाजयला काय ना माटव? हय हय मजा आयली? हय खूब मजा आयली. सो कसो आशिल्लो एक्सपिरियन्स आनी ट्रॉफी मेळ्ळ्या आतां कशें दिसता? खूब बरें दिसता. उमेद जाता मुगो? हय खूब. सो सेक्रेटरी आसा आमच्या बरोबर. हय ताच्या घेता ताकाय विचारता.
सो एक्सपिरियन्सूच सांग, आमी ग्लायड वयता, क्विकली एक्सपिरियन्स सांग म्हाका. खूब बरो आहलो एक्सपिरियन्स. आमची ड्रीम आहली युवा महोत्सव जिखप म्हणल्यार आमची पोरू आमी ट्राय केले पूण पोरू जिको शकले ना आमी ड्यू टू सम रिजन्स. म्हणून आमी खूब मेहनत घेतली सगल्या भुरग्यांनी, दीस रात एक केले आनी खूब मेहनत घेतली आनी अंदू आमकां ते फळ गावले. बरें दिसता न्ही आतां मातशें? बरें दिसता. कितल्यांक पावले रातचे घरा थंयसर? लेट पावल्या, 2 भायर पावल्या. 2 भायर पावले, सारकी मिरयत आयिल्ली. हय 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 हय. कशें आशिल्लें कॉम्पिटिशन्स? तू पार्टिसिपेट बीन जाल्लो काय? कशें का? हांव नाटकान आसलो आनी नमनाक आसलो, स्ट्रीट प्लेक आसलो. सो ह्या वर्सा जेन्ना कॉम्पिटिशनूय आशिल्ले, टफ आशिल्ले, खुबशे आनी ग्रुप्सूय आशिल्ले, भंय दिसतालो पयलीं? हय खूब भंय दिसतालो कित्याक कॉम्पिटिटर खूब टफ आसले. खंय नाल्यार खंय आमकां दिसतालें की आसा आमी फुडें, मात खंय नाल्यार खंय भंय आसतात हो मनान. सो आमी जाता हे आमचे एफर्ट्स घेतले आनी करून दाखयले. आतां बरें दिसता? खूब बरें दिसता कित्याक सगळ्यांचें स्वप्न आसलें ही ट्रॉफी हांगा हाडपाची आनी जितले भुरग्यांनी एफर्ट्स घेतलेले आनी ते आमकां फळ मेळ्ळें आनी खूब बरें दिसता मनांतल्यान. बरोबर. लास्ट मॅसेज आमी सागरा कडल्यान घेवया. सागर, खूब टायम जालाय बीन. जस्ट लास्ट मॅसेज म्हाका सांग. सो नेक्स्ट कितें? सद्या आमच्यो 2 जे सदांच ज्या ह्या कल्चरान भितर सद्या ह्या फिल्डान भितर 3 ट्रॉफियो सदांच इम्पॉर्टंट आसा लायफान. 2 देवा कृपेन आमकां गावल्ल्यो आसा. एक आसा ती कला मंदिर घुमट आरतीची महिलांची, जेका हांव शिकयता आनी म्हाजी टीम जी आसा गणपती कला ऑलरेडी